आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्म गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. प्रथम नमन गणपते प्रथम नमन गणपते. भाग 15 कथा गायना. नमस्ते आयकोबेन, हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्म गोंय. कलात्म गोंय आयकोबेन, प्रयोगजिवी कला प्रकारांत मुळावो प्रकार म्हळ्यार कथा गायन. आनी कथा कथनाच्यो ह्यो पद्दती, हे प्रकार आमकां पुराय देशभर मेळटात. रामायण, महाभारत आनी कांय कडेन विष्णू पुराणांतल्यो कथा प्रत्यक्ष आयकुप्यांच्या दोळ्या मुखार उबे करपाची तांक ह्या नाट्यात्मक गायन प्रकारा मदीं आसा. गोंयांत लेगीत अशा प्रकारच्यो गायन तरा, कथनाच्यो पद्दती आसात. ताचे विशीं सांगतात ज्येश्ठ अभ्यासक श्री विनायक खेडेकार. मुळात कथा गाथा अशे आमी शब्द वापरतात. म्हणजे काणी. ही काणी दोन भशेची आसा. एक गद्य आसा आनी दुसरी आसा ती गावन काणी आसा. हातूंत थोडेशें जाका आमी अतिरंजीत किंवा ती गाता आसतना नाट्यात्म पद्दतीन गाता. आनी काणी सांगता आसतना कांय काणयो हातूंतय बी परत विधीच्यो काणयो आसा. कांय काणयो ठरावीक दिसाकच सांगपाच्यो, इतर वेळार त्यो सांगपाच्यो आसना. एक हांगा वेगळ्या प्रकारचें उदाहरण म्हाका दिवचें अशें दिसता. ह्या कलांच्या संदर्भात कैरी अशें एक वाद्य, म्हणजे गव्याचें शिंग तातूंत फूंक घालून वाजोवपाचें अशें आमच्या आदिवासी कुळमे लोकांच्यात आसा. ह्या कैरींतल्यान मॅसेजीस दिवपाची पद्दत आशिल्ली. आनी चड करून तांचे मॅसेजीस म्हणजे कितें, आज परबेचो दीस आसा, आयज मिटींग आसा, म्हळ्यार बुदवंतांची घरांतली वाड्या वयली अशें ते वेगळे वेगळे प्रकारचे मॅसेज आसात. आनीक तातूंत भितर सावज आयला, रांदूकर आयला हाचोय मॅसेज आसा. तशे भशेच्यो काणयांतय कांय काणयो अश्यो आसात की ज्यो बाकीच्या वेळार सांगपाच्यो नासता, ठरावीक वेळारूच सांगपाच्यो अश्योय काणयो आसा. जाता रे बरें देव म्हणलें दिता, बरें जावो म्हणलें जाता रे, बरें देव म्हणलें दिता. असो काय एकसा काय म्हातारी पर्यान कितें काय केलें, बरोच काय भायर सरलो न्ही, आंगणा काय उबो काय रावलो, अशें काय उडगे मुद्रगे म्हण काय तेणें काय सांगलें. बरो वयर पोरो चडला रे, बरो वयर पोरो चडला, बरो वयर पोरो चडला रे, बरो वयर पोरो चडला. हसो सात सोमदेर भायर रे, बरो सात सोमदेर भायर, बरो सात सोमदेर भायर रे, बरो सात सोमदेर भायर. अशें काय सात सोमदेर भायर काय एक काय कन्या काय आसा. काणये बरोबर इतर जी कांय खबरी आसात त्यो म्हळ्यार गद्य काणी आनी गावन काणी जालीच, आनी गुडुल्यां गायनां. गुडुल्यां गायनां हो तर एक खूब व्हडलो हें आसा. आनीक कथा गायक जांकां बार्ड्स असो शब्द वापरतात, ते बार्ड्स फक्त हांगा आदिवासी कुळमे लोकांच्यात मेळटात जे गुडुल्यां गायनां करतात. आनी त्या गुडुल्यां गायनांत मुख्यतः लोकमहाभारत, आनी तें अशा पद्दतीन जाता. तें लोकमहाभारताचें गायन गाणारो एक प्रमुख आसता आनी बाकीचे आनी दोग तीग जण ताका साथ दिवपी अशी ती गायनाची पद्दत आसा. आतां हातूंत कितें जाता, तो काही विचारता, सांगता आनी बाकीचे ताका केवळ साथ दिता दिता कांय वेळा ताचें उत्तरूय जापूय दिता. आनी परत थंयच येवचें पडटा की खंयचोय लोककला प्रकार म्हणजे जीवन प्रणालीचें जिणेचें पडबिंब. थंय खैरीव, कौरव आनी पांडव हांकां खैरीव आनी पंडव अशीं तांचीं नांवां. प्रांत खंयचो गोंयांत? गुडुल्यां गायनां फकत आदिवासी कुळमी ह्या जमातींत जाता आनी ताका लागून ती काणकोण, केपें आनी सांगे ह्या 3 तालुक्यांनी मर्यादीत आसा.
थंय गावपी असो गावपी वेगळो आसता आनी ताचे बरोबर 2-3 जण साथीदार बाकीचे ते करपाक आनी मदीं उत्तर दिवपाक काही वेळा सांगपाकय बी अशी. हादी नोमीन घालो आमी हादी हादना ताक फाटी भार जगना आणि दुसरे नोमीन घालो आमी पाताळिल्ल्या रेषा काक अरणीच्या ब्यांबा आणि दुसरे नोमीन घालो आमी बाराबोनी सागर राक. ही जी पद्दत आसा काय ना, ही पद्दत आमकां काल्यांतय बी दिसता. थंय हरदास कितें तरी प्रश्न विचारता किंवा सांगता आनी साथीदार ताका प्रश्न विचारता, अशे भशेचें ह्या गुडुल्या गायनांत चलता. जेन्ना हांव जिणेचें पडबिंब म्हणटा, आमच्या मत्तान की कौरव खैरीव हे राजे, पूण त्या गुडुल्या गायनात कितलेंय काम धंदो केलो जाल्यार खैरीव पडटा रे 3 म्हयने उपाशी. ते रानावनान वचून लांकडां मारप म्हणजे कुळम्यांच्या जिवनाची सगंध प्रतिबिंब आसा. ते थंयच्यान येतात, घरा येता आसतना निर्शेल्ले करमलाचे खोले घेवन येतात आनीक तांच्या हातूंत गांधारी आनी कुंती ह्यो दोगी भयणी. ताका लागून मावशेन गांधारीक गुरुनुली आनी कुंतीक कुंती अशी नांवां तांची. तर तिणें घातल्या रे पडभर तांदूळ आनी कळसोभर उदक आनी शिजयला पेजेचो निवळगा. आनी अशे भशेन ते करमला खोले घेवन येतात आनी ते सगळे जेवतात आनी पंडव येता जाल्यार तांकां कांय मेळना, अशे भशेची ती कथा आसा. अश्यो कितल्योश्यो वेगळ्या वेगळ्या प्रकारच्यो कथा लोकमहाभारतांतल्यो. पण एक आसा, तांचो हिरो अर्जून न्ही तर तांचो हिरो आसा भीम. ताका बळी भीम अशें तांचें नांव आनी तांचे जिणेंत तो खूब कडांनी वेगळे वेगळे भशेन येता. ही गुडुल्या गायनांनी मदीं लगन गितांय येता, लग्नांतलीं गितांय येता कांय वेळा. पूण गुडुल्या गायनां हो एक अतिशय वेगळो प्रकार फकत गोंयांत आमच्या आदिवासी कुळमी जमातींत आसा. आणि गाण्या दिग्या कंठ बहिणी सरत्या दिग्या सोडाळ म्हणजे ऐकते सोबे पुण्य. इश्टानो, कथा गायनाची ही समृद्ध परंपरा गोंयांत आनी कांय शैलींत लेगीत आमकां दिश्टी पडटा. गोवा फोकलोर स्टडीज हे आपल्या पुस्तकांत दोतोर पांडुरंग फळदेसाय बरयतात ते प्रमाण गोंयच्या आदिवासी मदलें धार्मीक स्वरुपाचें एक दीर्घ काव्य म्हळ्यार बनवड. बनवड म्हळ्यार पंडू आनी युधिष्ठीर हांच्यो कथा. हेच वांगडा कथा गायना मदीं नाट्यात्म अशें आमकां मेळटा तें माळेगान. 70 कुळवाड्यांचो हो नाट्यात्म प्रकार, जातूंत महाभारतांतले कांय प्रसंग गायतात. माळेगान ह्याच नांवचें विधिनाट्य लेगीत आसा. हेच माळेंत गोंयांत मेळटा तें भक्ती रसयुक्त नाथ संप्रदायाचें गोसाय गायन, जातूंत नामदेव, बोधराज, श्रावण आनी सखू जनाई हांच्या चरित्रा वांगडाच रामायणांतल्या कांय घटनांचें कथन जाता. शिगम्यांतल्या कांय जतींनी कथांचें बेस बरें विवरण मेळटा. दोतोर पांडुरंग फळदेसाय बरयतात ते प्रमाण गोंयांत गड्या रामायण हो प्रकार लेगीत आसा आनी ताचे वांगडा आसा झाडो आनी शिलोप हो प्रकार कुणबी समाजांतल्या दादल्यांचो. इश्टानो, कथा गायन म्हळ्यार गोंयची एक गिरेस्त मौखीक परंपरा जी फकत उतरांतल्यान दिश्टावो उबो करता आनी आयकतल्यांक एका वेगळ्या विश्वांत व्हरता आनी साक्षात घटनांचो अणभव दिता. देखूनच हो एक प्रयोगजिवी ऑडलायणो प्रकार अशें म्हणूं येता. आयकूनो, कलात्मक गोंय हे वळेरीचो
हो आशिल्लो आयचो वांटो. कथा गायना गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कलांविशीं म्हळ्यारूच गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात फुडले सप्तकांत. हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान ही कार्यावळ कलात्म गोंय. आनी ह्या कलात्म गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्म गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.